राज्य प्रशासनाच्या सुचोवण्याप्रमाण टँकिंग कंपनीचे अधिकारी मुखार आयले आणि सांकवाळ वाठारांतल्या अवर लेडी ऑफ हेल्थ इगर्जेच्या आवारांत बांयतल्यान सुमार 5 बॅरलां दूषित उदक भायर काडले। राज्यांत दूषित उदकाचे प्रमाण दिसान दीस वाडत आसा, देखून भलायकेचो धोको व्हडा प्रमाणांत हुस्को निर्माण करपाक लागला। सांकवाळ वाठारांतली बांय दूषित जाल्ल्यान लोकांमदीं तणाव वाडला। सुमार 5 बॅरलां दूषित उदक भायर काडले। दूषित उदकाची विल्हेवाट लावपा विशीं राज्य प्रशासनाकडल्यान फुडल्या सुचोवण्यांची वाट पळयतले आनी गरज पडल्यार कसली मजत दितले अशें सीईओ श्रीप्रसाद नायक हांणी सांगले। पळयात। काल आमकां डेप्युटी कलेक्टरान असिस्टन्स दी म्हणून सांगलो हे पंपिंग ऑपरेशनाक। सो सकाळच्यान आमी डिफरंट मेथड ट्राय करून आतां पंपिंग ऑपरेशन स्टार्ट केलें आनी ऑलमोस्ट 100 बॅरल आमी वॉटर प्लस पेट्रोलियम प्रोडक्ट मिक्स ह्या वेलांतल्यान काडला। सो तो हांगाच आसतलो, तो बॅरलान भरून हांगा दवरला फॉर इन्वेस्टिगेशन पर्पज, कित्याक इट हेज टू बी एडमिनिस्ट्रेशनाच्या कस्टडीन आसा तो। ओके, सो आतां फुडलें पळोवचें पडटलें, कित्याक आनीक फायन लेयर आसा ऑयलाचो आनी ताचे सकयल उदक आसा। सो ते कशें डिस्पोज करपाचें ताजें इन्स्ट्रक्शन एडमिनिस्ट्रेशन दितलें। फाल्यां बीन परते तुमी हे करपाक शकता, एडमिनिस्ट्रेटर येयले जाल्यार फाल्यां आनी पंपिंग करतले। हय, डेप्युटी कलेक्टरान आमकां कितें इन्स्ट्रक्शन दिता, समज ताणें सांगलें हें आनीकय फूल क्लियर कर जावं कितें आसा जाल्यार ते आमी आमच्या सायडीच्यान कितें जाय तो असिस्टन्स दितले, हेल्प दितले, एडवायस दितले। हें आतां उदक आनी जे पेट्रोलियम प्रोडक्ट मेळटा तेजें कितें तुमी सेपरेशन बीन करून पळयतले कितें? ना, आमचे कडेन एक टर्मिनलान आमच्या खातीर Okay. पब्लिकाचो न्ही, इट इज आमचो एक वॉटर सेपरेशन प्लांट आसा भितर, जे आमकां डे टू डे ऑपरेशन्साक आमी यूज करता। तो समज आमकां एडमिनिस्ट्रेशनान सांगलें की तांकां डिस्पोज करपाक आनी कांय जागो ना आनी ताणें जर तर रिक्वेस्ट केलें की हो तुमी व्हरा आनी थंय हें घाला, डिस्पोज करा, ट्रीट करा म्हणून सांगलें जाल्यार ते आमी करपाक शकता। हे सगळें डिझल आणि कोणता इलेक्शन ते उदक आतां पंप करून काडला? आत्ता पंप करून काढला, पंप करून काढला, बालदेन काढलं ते ओके। वयल्या काढला। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर। आता 1 म्हयनो जावन गेलो आणि अजूनही एलपीजीचो उणाव पयस जावंक ना। नागरिकांची बरीच गैरसोय जावपाक लागला। गर्दीचेर नियंत्रण दवरपा खातीर गॅस एजन्सींनी पुलीस तैनात केल्यात। जायती बुकिंगां अजून प्रलंबित आसात। लोकांचे बरेच हाल चल्ल्यात। आयकात लोकांचे उतफर्के। तेन्ना हे ते म्हणटा की ते नेक्स्ट म्हणटा आयताराक म्हणटा सिलिंडर भोंवले म्हणटा सांताक्रूज वाड्यार। सांताक्रूज त्या घरांक येवपाक जाय आशिल्लें न्ही, बूक केलें त्या घरांक येवपाक जाय आशिल्लें सिलिंडर दिवपाक, ते येवंकूच ना आनी आयताराक गाडी भोंवली म्हणटा। अशें दीस आसा फ्रायडेचो सांताक्रूज भोंवपाचो। तुका सिलिंडर ना घरा कडेन दवरलेलो? सिलिंडर ना, चालू आहा, झुकून तो वचून तर मागीर कितें करपाचें? 25 days जाली। 25 days जाल्ले आसा, पूण येवून आमी तेंगेले दोन एक म्हयनो सुद्दां जाल्यार तेंगेलो सिलिंडरूच येयना। सिलिंडर येयलो म्हणटकीर आतां तुजे एचपीचे आहा तेंगा आतां तेंगे टायम जालो येता म्हणटा त्या टायमारूच येता, पूण भारत पेट्रोलियमाचे प्रॉब्लेम पळय हो जाल्लो। टायमार मेळना तेंच्या गाडयांनी वयता सिलिंडर, पूण जे पळय कोणाक पळय बूक केल्या तेंका ते सिलिंडरूच दिना। कोणा दिता कोणाक दिता ते वाटेन वयताना, बूक केला तेंका दिवपाक जाय न्ही। ना सिलिंडर वयता खंय, सिलिंडराचो इतलो स्टॉक खंय वयता, बूक केलो आहा तेंका घरा कडेन पावोवपाक जाय न्ही, ते पावोवंकूच नाय। आयज फाल्यां हांगा येवन वयता, हांव आतां हांगा दिसता म्हाका हो मुगेलो 4थो वीक दिसता, येवन वयता आनी हो कितें हो सिलिंडर ते घरांत येता तेंगेली जाणटी मनशां आहाय, तेंगेले कोण भुरगीं ना, हांव सोशल तेंच्या कामां लागून हांव हिंगा येवन वयता। तेंका सिलिंडर दिवपा जाणटे म्हणटकीर ते आनी ते जाणा की जाणटे आहाय म्हणून त्या घरांत ते घरा येयना। 2 फायनान्शियल इयर म्हणून 2 दीस हे बंद आहा ऑफिस तेंच्या गॅसाचें। बुकींग काय जायना, बुकींग काय जायना, बुकींग बी कांय जायना। त्या लोकांक तेणे नोटीस घायला की बाबा ते बुकींग ना काय ना म्हणून। आनी लोकांनी आतां 2 दीस करपाचें कितें, खंय न्हांदपाचें आनी कशें जेवपाचें म्हणून कांय कळना। एक कितें चल्लां गोवोरमेंटाचें आनी एक कितें चल्लां भारत पेट्रोलियमाचें कांयच कळना। हें सगळें पेट्रोल हें तें कांयच मेळना लोकांनी। कितें हावप आनी जॉब म्हणून हेजे फुडें आतां कितें कशें चलतलें गोंय आनी कितें म्हणून कांय कळना। आयज 5 आठवडे जाले आमकां भारत गॅसाची गाडी आमच्या दारांनी येयल्ली ना। बुकींग करून आमकां 4 आठवडे जाले
गॅस बुकींग करून, पूण आमकां गाडी पावना आनी कितके दीस आमी वेट करपाचे. गेल्या आठवड्यान कुणें गांवच्या सरपंचान एक व्हिडिओ काडलो आनी एका फोनाचेर तेका तेज्या वार्डाक जाय अशीच गाडी तेंच्यांनी धाडली भारत गॅसान. तेणें आपल्या दारान गाडी दवरली आनी आपल्या वार्डाक आपल्या मनशांक तेणें गॅस एवेलेबल करून दिलो. बाकीचे गांवचे कितें? आनी तांकां अधिकार आसा काय ना की गांवांनी तेंच्यांनी भोंवून डिलिव्हरी करप आनी तांकां हो रायट्स कोणें दिलो की एका सरपंचाच्या दारान व्हरून गाडी लावची आनी थंय वचून तेंच्यांनी डिस्ट्रिब्यूट करची. कोणा कडेन मॅन पावर आसा, कोणा कडेन गाडी घोडा आसा, ते वचून थंय घेतले ना. तेंच्यांनी कितें करप? आयज एक क्वेश्चन मार्क जाल्लो आसा की गॅस जाय जाल्यार आमकां सरपंचांक पांय पडचे पडटले काय कितें, पंचांक पांय पडचे पडटले काय कितें, मिनिस्टरांक पांय पडचे पडटले काय कितें, असो क्वेश्चन मार्क आयज कुणें गांवांत निर्माण जाल्लो आसा. सो हेजो जाप विचारपाक म्हूण हांव पयर ऑफिसान गेल्लो भारत गॅसाच्या. थंय पळयत जाल्यार ते मॅडमीन सांगलें म्हाका की सोमार आनी मंगळार ह्या 2 दिसां भितर तुमकां आपूण गॅस एवेलेबल करून दिता आनी ज्या टायमार गाडी येतली तेन्ना तुमकां आपूण फोन करतली. असो म्हणून तेंच्यांनी म्हाजो फोन नंबर आनी नांव रजिस्टर करून घेतलेलें, बरोवन घेतलेलें. पूण आयज मंगळार दनपार जाली जाल्यार आजून मेरेन म्हाका कॉल येयल्लो ना. आमचे जे वाडे उरल्यात आतां मुखार, जी ताणें हें केलां गेल्या आठवड्यान पळय तेणें पळय थोडक्या मोजक्यात लोकांक पळय हाडून गॅस दिले, तेजे मुखारले जे वाडे आहा तेंच्यांनी कितें करप? हें खंय तरी बंद जावपाक जाय. हें जे डर्टी पॉलिटिक्स जे गांवांत आमचे चलना तें बंद जावपाक जाय. हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां आनी ह्या भारत गॅसा कडेन मागतां, जे एजन्सीज आसा तेंचे कडेन मागतां की तेंच्यांनी कुणें गांवच्या बाबतीन अशी भेदभाव करचो न्हू. सगळ्यांक सप्लाय दिवची, सगळ्यांच्या दारांनी हाडून गॅस पावोवचो. आमची जाणटी बायलां दर मंगळारा, सोमार आनी मंगळार 2 दीस ती आपलो सिलिंडर दारान दवरून दीसभर बसतात. तेंच्यांनी कितें करपाचें? सो हांव तेंचे कडेन मागतां तेंच्यांनी आयचे आयज आमकां सगळ्यांक गॅसाची डिलिव्हरी दिवची आनी हे जे एक भंय निर्माण जाला की गॅस जाय जाल्यार एक पॉलिटिशियनाचो, सरपंचाचे हेंचे पांय धरचे पडटले, हो गैरसमज लोकांच्या मनांतल्यान काडून उडोवचो. देव बरें करूं. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. तुम्ही म्युन्सिपालिटी रेजोल्युशन पास जावना ऐका तू म्युन्सिपालिटी आहे कॉन्ट्रोवर्शियल आहे I will question because I am a minister and MLA of this country. I have every right. Whatever is put up in this official, I am not invited. Who are you to ask me who I am? Who are you to ask me? You cannot put up that. Goa cannot be a backyard of Maharashtra. Goa cannot be a backyard of Maharashtra. Why do you have to put? And you have no right to put any individual statue there. सांगे नगरपालिकेच्या बसकेत मॅश्यू डिकोस्टा आणि आमदार सुभाष फळदेसाय हांचे मदीं जॅक सिक्वेराच्या पोर्ट्रेटा वयल्यान वाद निर्माण जालो.
नेमके ते कितें म्हणपाक सोदतात आयकात तांच्यो प्रतिक्रिया. आयज सांगे नगरपालिकेची मिटींग आशिल्ली कौन्सिलाची ऑर्डिनरी मिटींग आनी त्या ऑर्डिनरी मिटींगेक इन्वायटी म्हणून म्हाका आपयल्लो. आय वॉज ऑल्सो देर इन द मिटींग. एक डिस्टर्बिंग फॅक्ट वॉज दॅट वन ऑफ द काउन्सिलर हॅज ब्रॉट म्हणजे आमचे जॅक सिकेराचो पोर्ट्रेट हाडलो आनी ताजेर एक 2 पानां गोंयचो मॅप आनी ताजेर गोवा वोंट बिकम बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्रा ही मॅसेज आशिल्ली. सो इट वॉज एप्रूव्ड इन दी तांच्या मिटिंगेन पयलीं जाल्ली की आमी आमचे जे युगपुरुश आसात जे आमच्या तांचें योगदान ह्या आमच्या गोंयच्या खातीर आसा जावं मागीर शिवाजी महाराजी आसतलो किंवा जॅक सिकेरा आसतलो हें सगळें एप्रूव जाल्लें. बट मिडल ऑफ इट एक पोर्ट्रेट येता आनी हांगा लागता आनी ते कोणाकच खंयच्याच काउन्सिलराकय खबर ना कांय ना आनी अशा जाग्याचेर लागता की ज्या जाग्याचेर भितर सरता त्या पोर्ट्रेटाचो कोणाक विशय ना. कारण जॅक सिकेरा इराजमो सिकेरा हांचें योगदान आमच्या गोंयच्या घडवणुके भितर आसा हें सगळें आमचे गोंयकार मान्य करतात. पण द टॅक्स ऑन इट ते इट इज डज नॉट सूट. गोवा वोंट बिकम बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्रा. आमी जेन्ना गोंय इतकी प्रगती करता ते महाराष्ट्राच्या अशें डिग्रेडींग आनी शेमफूल एक्ट शूड नॉट बी डन. दीस वॉज माय एक्ट. ताजे वयल्यान खूब हें जालो की तो हें जाला तो तें जाला हांव म्हाका जाय ती लायतलो अशा पद्दतीचें जावपाक जायना. हांव रिक्वेस्ट करतालो की आमी जर पोर्ट्रेट करपाचो निर्णय घेतलो आसा 4 आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकाचो जावं बाकीचे तांकां इक्वल स्पेसींग करून आमकां एक्टान भितर आसा ती सायज घेवन ती परत एक फावट एप्रूव जावपाक जाय ती पेंटिंग्स आनी ताजे नंतर तो घालपाचो. विशय इतकोच आशिल्लो पूण ताजेर खूब मोठो हंगामा जालो आनी तातूंतल्यान हें सगळें जाल्लें. सो आता कितें डिसायड केला की कितले पोर्ट्रेट कितले ना आतां आमी पळयतले की कायद्याच्या दृश्टीकोनांतल्यान कितले परमिसिबल हें आसा पळय न्ही ती सायड जातली. सो ही पोर्ट्रेटाचे चेंज केल्ले गेले पोर्ट्रेट ना म्हाका खबर ना. इट हॅज टू बी एप्रूव्ड इन दी परत एक फावटी मिटिंगेन ते 4 फोटो घालपाचे अशें म्हजें मत आसा. म्हज्या भितर आनी सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसाय भितर वाद जालो आनी वाद जावपाचें कारण एकूच आहा. डॉक्टर जॅक सिकेरा हो दोतोर जॅक सिकेर म्हणटा ताणें गोंय राखलें आनी ह्या मनशाक लागून आमी आमदार आनी तोय आमदार आनी आमी कावन्सिलर जावपाक पावले. आयज गोंयांत सरकार जावपाक पावले. ह्या मनशाक जे राखलेले म्हणटा ताजे बरोबर जायते लोक आशिल्ले पूण ताणें एक लिडरशीप घेतली. आयज ताजो पोर्ट्रेट हिंगा कित्याक आनी येदो व्हडलो कित्याक हें ताणें विचारलें. ताजे झगडी ताणें मारली म्हणटा ती हाजेर जे गोवा वोंट बिकम अ बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्रा हें हांवें घालूंक ना. हें 1950 to 1989 हाचे भितर हे ऑलरेडी ताजो एक पोस्टर आहा. त्या पोस्टराचेर ते आहा ओल्ड हिस्ट्री बुकांनी हें ताणें वाचचें हें हांवें घातलें ना. हांव इतलें सांगता की आमी केन्नाच दुसऱ्या गोश्टीक अपोज केलो ना. ओके पूण आयज डॉक्टर जॅक सिकेराच्या पुतळ्याक एका पोर्ट्रेटाक कित्याक अपोज. आमी शांत लोक सांगेकार आमी थंड रावता पूण ह्याची जी दादागिरी हो जेन्ना म्युन्सिपालिटीन येयला तेन्ना ताणें झगड्यो केल्यात आनी किट लावन गेला. आतांच न्हू ताणें गेल्ले फावटी शिवाजीचो इशू जालो होच मनीस म्युन्सिपालिटीन आहलो. आयज डॉक्टर जॅक सिकेराचो इशू जालो होच मनीस म्युन्सिपालिटीन आहा. हें म्हाका बरें दिसना. हांव सांगेच्या लोकांक एकूच सांगता सुभाषाक तो कितें करता तो पळया. लोकांच्या बापायचेर वयता. आरे तूं आमदार म्हजो बापूय आनी तुजो बापूय पॉलिटिक्सान ना आमी पॉलिटिक्सान बापायक बी कित्याक पॉलिटिक्सान हाडप. सो हें म्हाका कोताक येना आनी हांवें एकूच सांगलां हो पोर्ट्रेट असोच उरतलो. डॉक्टर जॅक सिकेरा म्हणटा तो आमचो प्रायड. ताणें गोंय सांबाळ्ळां गोंय राखलां आनी जो मनीस त्या पोर्ट्रेटाक हात लायता त्या मनशाक आमी पळोवन घेतले. कित्याक ह्या मनशाक लागून आमी कावन्सिलर जावपाक पावले आनी म्हाका ताजो उपकार आहा. आयज जर हांव कावन्सिलर जालां जाल्यार ते ह्या मनशाक लागून. की लास्ट टायम आमी अर्चना आसतना रेजोल्युशन घेतलें की 4य पोर्ट्रेट लावपाचें म्हणून ते फाटीं मॅशून एक हाडले आनी ती पोर्ट्रेट व्हडली लायली ताणें. तेणी सीओक बी इन्फॉर्म केला म्हाका इन्फॉर्म केला. आनी ते एक दीस हांवें अशें विचारलें आरे मॅशू ती कोणी लायल्या. तो तापलो म्हाज्या आंगार येयलो ते सोडून दी म्हणलें. म्हणून हांवें तो आयज सगळीं कावन्सिलर म्हाका विचारपाक लागली तो पोर्ट्रेट कसलो आनी म्हाकाच खबर ना कसलो तो. म्हणून आयज हांवें तो टॉपीक येवो बीन काडलो तेन्ना हांवें म्हणलें पळय मातशें तूं लायता जाल्यार 4य पोर्ट्रेट लाय. एकूच पोर्ट्रेट लावनाका कित्याक एज पर द रेजोल्युशन 4य पोर्ट्रेट लावपाचें हें आसा म्हणून. शाबू देसाय जॅक सिके शिवाजी आनी बिट्सा म्हणटा 4 हें पोर्ट्रेट लावपाचें हें आशिल्लें. मागीर तो म्हणलें तूं येदो व्हडलो लावनाका. एक म्हणल्यार तूं म्हणलें कोणाक सांगलें ना म्हाजें सोडून दी. एटलिस्ट तूं सीओक तरी सांगूंक जाय आशिल्लें त्या पोर्ट्रेटा खातीर. आनी ताजेर कितें दिसता वर्डिंग्स बरयल्ले आसा पयलीं स्लोगन्स ते कवर आसा कांय कळनाशिल्लें तें. ताका म्हणलें तुका जर इंट्रस्ट आहा तूं 4य लाय
नाल्यार म्हणल्यार ते 4 तूं हाडून लाय ते बील हाड आनी म्युन्सिपाल्टीक दी. तेजेर आमी हें करचें. तूं एकलें अशें पर्सनली तूं एकलें लावं नाका. ते डिसिजन जाला की तो पोर्ट्रेटाचें तो बील दितलो आनी मागीर ते बाकीचे 3 पोर्ट्रेटास चलन आपूण हें करता म्हणल्यार. सो तेणें वर्ड्स चेंज करता म्हणल्यार तेजे वयल्यान. हय तेकाय तो म्हणटा कितें आतां म्हणटा तो कितें आपल्याक बी खबर ना जें कितें आशिल्लें तें म्हणून आतां तोंडांतल्यान हांवें आयकलां. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकार. मडगांव नगरपालिका परिशदेकडेन निधीच्या उणावाक लागून निमाणे संस्कार थांबयिल्ल्यान दक्षिण ऑस्पिसियोचे मॉर्ग भरला. देखून लोकां मदीं हुस्को वाडत आसा. हाचेर संबंधितांकडेन चर्चा चालू आसा आणि येता त्या 2 ते 3 दिसां भितर ही समस्या सुटावी जातली ऑस्पिसियो हॉस्पिटलाच्या मुखेल्यान आश्वासन दिला. See, we have a morgue, full-fledged morgue with 72 beds. We have 18 cabinets with 4 beds each. So that brings it to 72. And as of now, during last 3.5 years, I would be saying that we didn't have a single occasion wherein we didn't have any bed for the dead bodies brought. Currently, what has happened is, for some reason, the bodies which are to be disposed of by the municipality, they are not able to dispose them off, and that is causing all the crunch. For all the bodies, we have to take NOC from the police. We have to give them either to the relations or unidentified bodies, unclaimed bodies. Disposal is done by the municipality. So we have 18 such bodies currently in our morgue, which are to be disposed of. So that is why we are worried, and more so because of the Good Friday. I believe our Christian brothers and sisters, they don't perform the final rites in these days. So they would need the morgue. So we are worried, and we are trying to move to all the concerned people so that we at least have 10 to 15 empty beds for these bodies. So have you spoken to the chief officer or the chairperson regarding this, and what has been their response? Yeah. So I have been in constant talk with them. Even today morning I have talked to them. They are also moving from pillar to post, and they have promised me that they have done the necessary arrangement, and very soon, within these 2-3 days, they will be disposing of the bodies and the problem will be resolved. आज सकाळी हांवें डिजिटल मिडियाचेर एक न्यूज पळयली आनी ती आमकां कळून आयलें की मडगांव हॉस्पिसियोचे जे मॉर्ग आसा ते ऑलमोस्ट फूल जावपाक पावला आनी तातूंतली 10 जी आनी कंपार्टमेंट्स आसा ते अंडर रिपेर आसा म्हणून. आतां ते फूल कित्याक जावपाक पावला? कित्याक की ज्यो अनक्लेम्ड बॉडीज आसा ज्यो नॉर्मली म्युन्सिपाल्टी सदांच डिस्पोज करता, ते म्युन्सिपाल्टी सांगता की तांचे कडेन पयशे ना म्हणून खंय ते डिस्पोज करपाक शकले ना, आनी ह्यो खूब जाता आनी ताजे खातीर मॉर्ग फूल भरला थंय. आतां हे जातकीच आमकां आमचे जे किरिस्तांव भाव आसा तांगेले आतां मॉन्टी थर्सडे टू इस्टर पर्यंत ते बरियल करनात. म्हळ्यार तांच्या घरा जर डेथ जावची न्ही, पूण जर जाली जाल्यार ते खंय बरियल करनात. आतां अशे तरेन त्या मॉर्गाचो तांकांय गरज पडपाक शकता, तशेंच आनी मडगांवकारांक नाल्यार बाकीच्या सरावंडींग एरिया आसा तांकांय गरज पडपाक शकता. पूण हे जेन्ना आमकां कळ्ळें तेन्ना म्हाका दिसलें की म्हज्या सायडींतल्यान कितें ऑन ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडाचेर मदत करची म्हणून हांव मडगांव म्युन्सिपाल्टीन आयलो. तांकां एक लेटर केलें की 10 अनक्लेम्ड बॉडीजाचे जे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा डिस्पोज करपाची ती हांव करता म्हणून. आतां हें लेटर तांच्यांनी इनवर्ट करून घेतलें, पूण पेमेंट ते घेनात. ते म्हणटा आमी पेमेंट घेवपाक शकना म्हणून. कदाचित जेन्ना न्यूजार आयलें की हांव हें करता म्हणून तेन्ना कोणाच्याय देवाच्या मनशाचो बी फोन आयला जायत आसपाक शकता, कित्याक हांगा हेंच चल्लां सद्या. आतां ते जातकीच हांव वचून सीओक मेळ्ळो. सीओ मातसो गडबडीन आशिल्लो, कित्याक भोवतेक सीओक आनी कावन्सिलाक सद्या लोकांक जे त्रास जाता ते दिसनात. हांगा ही म्युन्सिपाल्टी सद्या इज बिकम व्हेरी इनसेन्सिटीव, जे हांव पयलींच्यान म्हणटा. आनी लोकांक टॉर्चर करपाचें तांचें काम चालू आसा. लोकांचो त्रास तांकां दिसना, तांकां घाई आसा बजेट पास करपाची. आतां कित्याक आनी कित्या खातीर ह्या लोकांक त्रास करता तें म्हाका कळना. हांव पयशेय घेवन आयिल्लो. आतां 3600 रुपया ते हांगा घेतात, जे बाकीचे नॉर्मल जर स्मशान भुमीन आमी पळयलें जाल्यार 2500 रुपया घेतात. आतां 1100 रुपया तांचे कडेन उरता. तरी आसतना ते अनक्लेम बॉडीज क्लियर करपाक आमचे कडेन पयशे ना म्हणटा. आतां कितलीं वर्सां जालीं ते करतात तें सगळ्यांक खबर आसा.
आय स्ट्रॉंगली कंडेम दीस एटिट्यूड ऑफ मारगांव म्युनिसिपल कावन्सील आनी हांव डिमांड करता तांच्यांनी हाजेर इमिजिएटली स्टेप घेवचे. एक तर आमचे कडल्यान हे पयशे घेवचे आनी आमकां 10 बॉडीजाची रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवची डिस्पोज करपाची, ना तांच्यांनी हे बेगीनच्या बेगीन डिस्पोज करचे आनी थंय जागो रिकामी करचो ताकी कोणाक काय त्रास जावचे ना. ना जाल्यार तांकां आनी एक सजेशन दिता, तुमी ज्यो 10 बॉडीज आमी सांगल्या त्यो तांच्यांनी आमचे मठग्रामस्थ हिंदू सभेचे जे स्मशान भुमी आसा थंय तांच्यांनी व्हरून दवरच्यो. हांव भायल्या भायर तांच्या थंय पेमेंट करता आनी तांकां थंय क्लियर करता. सो एटलिस्ट 10 कंपार्टमेंट फ्री जातले म्हणटकीच खंयच्याच लोकांक हातून त्रास जावचो ना. आनी बॉडी करपाक मेळटलो त्या पयशांचो. कितें म्हणटा? आनी बॉडी तुका क्रिमेट करपाक मेळटलो त्या हय आनी करपाक म्हणटा, पूण हे करपाक जाय. हे करना म्हणजे कितें आनी पयशे ना म्हणजे कितें? म्हाका एक सांग, म्युनिसिपालिटी कडेन पयशे ना अशें जावपाक शकता? हांकां घाई आसा बजेट पास करपाची. केन्ना काय बजेट पास जालो ते पयशे आतां इलेक्शना लागीं येता म्हणटकीच ते भायले भायर ते खंय नाल्यार खंय ते बजेट यूज करून कशे तरेन इलेक्शन जिखपाचें हे चड तकली चलता तांची. लोकांक त्रास जाता ते कोणाक दिसना हांगा. वायट दिसता. अरे आमी एक मदत करपाक आयल्या, पयलींच हे कामां करनात, तातूंत आमी जेन्ना मदत करपाक येता तेन्ना हे मदत घेवपाक तयार ना. मागीर कितें म्हणपाचें? गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.